सर, आमी पळयता की काँग्रेसीचो नवो प्रदेश अध्यक्ष जातकीर तांचे कडल्यान अशें स्टेटमेंट आयलां की जे डिफेक्टर्स आसा तांकां ते परत पक्षान घेवचे ना म्हणून. MGPचो हो बऱ्या पयलीं स्टेटमेंट आशिल्लो, तुमचो स्टँडूय आशिल्लो की डिफेक्टरांक घेवचे ना म्हणून. सो तशा तरेचे आतां आमी पळयता की काँग्रेसानूय फाटीं आनी आतां परत क्लियर केला की अपकमींग इलेक्शनां आतां डिफेक्टर्स घेवचे ना. सो हाजेर तुमचें मत कितें? एक म्हणजे हांव पयलीं म्हणजे जो नवो अध्यक्ष जालो ताचें कॉंग्रेच्युलेशन करता. कारण बरे गोश्टी इम्प्लिमेंट करपा खातीर तो मुखार सरला. नंबर 2, 2002 पासून हांवें एक म्हजी प्रतिज्ञा केल्ली की खंयच्याय परिस्थितींत म्हजो पक्षांत जे मनीस भायर वता, सोडून वता तांकां, आनी तेय बी आमदार जाल्या नंतर, आनी आमदार आशिल्ले मनीस तांकां शक्यतो 6-7 वर्सां परत घेवचे न्हय. कारण बेजिकली पक्ष चेंज केले नंतर आनी पक्षांत निवडून आयिल्ले मनीस पक्ष सोडून गेले नंतर पक्षाची परिस्थिती बिकट जाता. तांचो तो अध्यक्ष आसता, पक्षाचो लिडर आसता, फूल एक्झिक्युटीव कमिटी आसता, किंवा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यो जे पक्ष कार्यकर्ते आसा ते आन्सर दिवंक शकना. आनी त्या खातीर आमचे सगळे पक्षांत एक वेगळें वातावरण तयार जाता. आनी हें हांवें 2002 पासून बंद केलें. आनी ताचें फळ म्हाका दिसता म्हाका लेट जावं पूण इल्लें इल्लें मेळपा लागलें. आनी काँग्रेस सारके पक्षान जर तर परत केलें, परत जर ही सुरवात केली जाल्यार नक्कीच ताका एक वेगळेपण येतलें. आनी भारतीय जनता पक्षान सुद्दां तें करपाक जाय. कारण आयाराम गयाराम हे दोनूय मोठे पक्ष आसा. आनी हे मोठ्या पक्षांनी जर हें इम्प्लिमेंटेशन बेगिनात बेगीन केलें जाल्यार म्हाका दिसता आनी बऱ्यो गोश्टी जातल्यो. कारण आज तृणमूल काँग्रेसाचे काही आमदार फोडटा, तातूंत एका मनशान, भारतीय जनता पक्षाच्या एका लिडरान म्हटलां की तांकां घेवपाक आमचे कडेन जागो ना म्हणून. एक बरी गोश्ट हातूंतल्यान सबंद भारतांत गेली. कारण भारतीय जनता पक्षान जेन्ना अशें केन्ना उलयता तेन्ना एक वेगळेपण नक्कीच समाजांत वतलें अशें म्हाका दिसता. आनी तें वेगळेपण भारतीय जनता पक्ष आनी काँग्रेस हाडूंक शकता. कारण आयाराम गयाराम हे जे आसा पळय माकडहुड्या करता ते सगळ्यांक बंद जावपाक जाय इन फ्युचर. आनी तांकां खंयच्याय परिस्थितींत तिकीट सुद्दां दिवपाक जायना. हें म्हजें प्रामाणीक मत आसा, म्हजें पर्सनल मत. कोणी ताचे बद्दल हें लावन घेवचें न्हय. कारण ह्यो गोश्टी समाजांत जावपाक जाय. दुसरी गोश्ट, परत काँग्रेसीचेर आनी एक आरोप जाला जो एका माजी आमदारान केला की पयशे घेवन तिकेटी दिता. हेंय बंद जावपाक जाय. डोनेशन पक्षाक घेवप इन बाय चेक्स हें डिफरंट. पूण पयशे घेवन जेन्ना तिकेटी दिता, कॅश आसूं किंवा इतर हातूंत फ्लॅट आसूं किंवा आनी कितें घेवन तिकेटी दिता, हें बरोबर न्हय. कारण अशें पोरूं काँग्रेसीच्या लिडरा विशीं खूब म्हणजे फाटल्या इलेक्शनाक आयलें. आनी हेंय बंद जावपाक जाय. कारण तातूंत सर्वसामान्य कार्यकर्तो मुखार वचूंक शकना. जो पयशेकार आसा तोच हें करूं शकता. कारण ही जी प्रथा जर बंद जाली आनी तातूंत जर काँग्रेस आनी भारतीय जनता पक्षान प्रामुख्यान हातभार लायलो जाल्यार नक्कीच बरे दीस गोंयांत येतले. कारण गोंय हें एकदम ल्हान. गोंय स्टेट ही कर्तव्य दाखोवपा खातीर मुखार येवंक शकता. आनी अश्यो गोश्टी गोंयांत जर घडल्यो, गोंय नंबर 1 राजकारणांत जातलें ह्या बद्दल दुबाव ना. आनी हें सगळ्यांनी जर पक्षांनी जर केलें जाल्यार नक्कीच ताका एक वेगळी चालना गोंयांत मेळूंक शकता. आनी ती जावची अशी म्हाका ईश्वरा कडेन मागणी. BJPन तुमी आसा, सो BJPच्या जे प्रदेश अध्यक्ष बीन आहा तांचे कडेन तुमी उलोवप करतले. कारण तुमी प्रेस केले काँग्रेसीच्या प्रदेश अध्यक्षाचो डिसिजन. ही जी प्रथा आसा ती दोनूच पक्ष भारतांत बंद करूं शकता. ती पक्ष सगळ्यांत मोठे पक्ष, सगळ्यांत आजचे घडीत मोठो पक्ष भारतीय जनता पक्ष आसा. आनी दुसरो पक्ष आमचो काँग्रेस पक्ष आसा. त्यानंतर बाकीचे बारीक बारीक पक्ष आसात, ना म्हणना. तामिळनाडूंत आसा आनी हातूंत तेलंगणांत आसा, आंध्रांत आसा. त्या बद्दल म्हजें दुमत ना. पूण जर ही प्रथा ह्या पक्षांनी जर मुखार व्हेली जाल्यार प्रामुख्यान त्या पक्षाक
सगळे जाण मानतले आनी ती भारतीय जनता पक्षान व्हरप हें चड म्हाका दिसता बरें, कारण इजी आनी बरें जावंक शकता.